तुयें टाकयेंत उदक आसा, पूण घरांनी मात उदक मर्यादीत पयऱ्यान सुट्टात. एक दीस सोडून एक दीस उदक येता, तेंय बी दोनूच वरां. हें कसल्यांनी? उदक आसतना आमकां उदक कित्याक सोडना अशो प्रश्न उप्राशीत तुयें पंचायतीचे उपसरपंच निलेश कानोळकार आनी अधिकाऱ्यांची भेट घेवन जाप विचारली. मजगतीं आमी आमच्या परवडटात आमच्या तरेन परवडटा तशें नियमीत उदक सोडटात अशें अधिकाऱ्यांचें म्हणणें आसा. सादें उदाहरण दिता, एकदां केन्ना तरी तुमचे थंय पॅनल कितें तरी जळ्ळलें, आमकां तेज्या पयरेवूय आमकां उदीक नासलेलें, लायट नासलेली म्हणून. सो आमचो एक पयरो चुकलो, दुसरे दीस आमकां उदीक ना, आतां तिसरे दीस आमकां उदीक येवंक जाय. त्या दिसा कितें तरी तुमचें जळ्ळें, त्या दिसा आयतार काय कितें आसलेलो देव जाणा. ना पायपलायन फुटोंक ना, कितें तरी जाल्लेलें. आनी मागीर तिनांक कितें तरी रिस्टोर जाल्लेलें सगळें उदीक हें तें. तिनांक जर हांव थंय गेलो विचारपाक बाबा उदीक केन्ना सोडटा काय म्हणून, तेन्ना म्हणटा ना म्हणटा आपूण आनी खंयच्या जाग्यार उदीक सोडलां. कित्याक सांग, थंयसले लोक येयले आनी हांगासर बोवाळ घातलो म्हणून तेंकां पयलीं सोडलें. म्हाका केन्ना सांग, म्हाका केन्ना सोडटलो काय तेका विचारल्यार तो म्हाका म्हणटा आपली ड्युटी 4:30 काबार जाता. साडे चारांक कोण येयला उपरांत मागीर तो सोडटलो म्हणून, कोण तरी प्रसाद म्हणून. तर प्रसादाक कॉल केलो जाल्यार प्रसाद कितें म्हाका म्हणटा की आपलें काम तेणी थंय सोडलां तें बंद करपाचें, तुमकां सोडपाचें आपलें काम ना. तुमी सायबा कडची उलयात, तुमचो फोन रिचेबल एकदां येयना, सांजचो येयलो जाल्यार तुमी रिसीव करिनात. आमी कितें करपाचें? कित्याक आमचो प्रॉब्लम कितें की एक पयरो जर चुकलो, दुसरे दीस उदीक ना, तिसरे दिसूय जर कितें जालें जाल्यार आमी कितें करपाचें? आनी हें तुमकां हांवें खूबदां नोटिसी काडून दिला की उदीक सारकें तें सप्लाय जायना. आतां तुमचे टॅक्निकल इश्यूज कितें आसत ते आमकां कळटा, बट एटलीस्ट आतां तरी ते सॉल्व जावंक जाय आसले. फॉर एग्जाम्पल, जर मोटर नासलेलो तुमी अपग्रेड करता न्हू, आतां कितले हे जाले तरी अपग्रेड करूनय जर उदीक येयना जाल्यार अपग्रेड करून फायदो कितें? तुमच्या जे दोन टाकयो आसात ते टाक्यांत सफिशियंट इनफ उदीक आसता, बट प्रॉब्लम कितें जालो फॉर टॅक्निकल रिझन्स आनी जे इलेक्ट्रिकल रिझन्स अशें तेंचें म्हणणें आसा, तें आमकां सारकें खबर ना. तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे तेका लागून टॅक्निकल रिझन्साक लागून तें उदीक लोकां मेरेन पावना. आतां हितून प्रॉब्लम कितें जाता, एक सकयलो भाग आसा आनी एक वयलो भाग आसा. सकयलो भाग म्हणटा की जाणून बुजून ते वयल्या भागाक सोडटात, आमकां सोडिनात. आनी वयलो भाग म्हणटात की ते सकयलूच सोडटात आनी आमकां सोडिनात. सो हे मिसअंडरस्टँडींग खूब जाता. कित्याक उदीक हें फक्त आमकां येता तें 40 मिनटां ते 1.5 वर, हेज्या मदीं आमकां उदीक येता तेवूय हांव नोट करूंक सोदता तुमकां की पयऱ्यान येता, सदांच येयना. सो एक दीस जर आमचो पयरो चुकलो भितर जाल्यार मागीर आमकां 3 दीस उदीक ना. तितून लोकांचे हाल जातात, लोकांची समस्या आनीक वाडटात, आनी तितून फ्रस्ट्रेशनान लोक मागीर बोवाळ घालतात. सो आनी व्हडली गजाल म्हणजे तुमी जशें म्हटल्यात, पावसाळो आसा आनी घरांत उदीक पियोपाक ना. सो तेका लागून हे तेंच्या निदर्शनाक हाडपाक लागून की बाबा तुमचे जे कितें टॅक्निकल्स इश्यूज आसात, जे कितें इलेक्ट्रिकल्स इश्यूज आसात, ते रिलेटेड कितें आसा ते तुमी पळोवन घेयात. बट एटलीस्ट जो पयऱ्यान आमकां ती 40 ते 1.5 वर मेरेन उदीक येता ते सारखे वेवस्थीत येवपाचे. आतां त्या भायर आमी डिमांडूय केला की आमकां प्रत्येक घरान म्हटले प्रत्येक आमच्या वॉर्डाचेर कमीत कमी दिसा दीस 3 वरां तरी उदीक दियात. कित्याक पावसाळो आसा, उदकाचें कन्झम्पशन तेंच्या म्हणणे प्रमाणे लोकांचें कन्झम्पशन कमी जाता जाल्यार तेंकां सोडपाक ते कांय हरकत ना. सो म्हाका दिसता की हे तेंच्या हेतून हाडले. तशेंच आमी आतां हेका आमचे ऑनरेबल PWD मिनिस्टराकूय मेळपाक आसात. कित्याक की तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे की स्टाफ एट प्रेजंट खूब कमी आसा आनी ह्यो स्टाफ कमी आसल्या कारणान समस्या आनीक वाडल्या. म्हाज्याच एरियाक जे कितें पंप आसा थंय आदी 4-5 स्टाफ आसलेले आयज एकटो हँडल करता, वीच इज नॉट पॉसिबल. कित्याक सांग, तेका केन्ना लायट ट्रीप गेली लायनीर वयपाचें पडटा, वाल पळोवपाचें पडटा, सगळें जायना. तो आमकां आतां आमी जेईक मेळ्ळे तो म्हणटा आपूण हे रिक्वायरमेंट गोवर्मेंटाक च्या फुड्यान आपूण धाडला, बट आमीय आतां पर्सनली हेकाय मेळटले, PWD मिनिस्टराक मेळटले की उदकाचो जर प्रॉब्लम जर उदीक आसून जर लोकांक मेळना जस्ट बिकॉज ऑफ दीस मिसमॅनेजमेंट जाल्यार तितून मातशें डिपार्टमेंटाक लक्ष घालपाची गरज आसा. आनी जाता तितले बेगीन ते कोण ते आसा ते अपॉयंट करून आमचो ह्यो उदकाचो प्रश्न सोडोवपाचो.